एसटीक राजकीय आरक्षण फुडल्या 2 ते 3 दिसां भितर मेळटले, मंत्री रमेश तवडकरान मिडियाक सांगले. रमेश तवडकर म्हणटा आदिवासी मंत्री असताना हो विषय लावन धरलो. आता कायदो मंत्री, गृहमंत्री आणि मुख्यमंत्र्याकडेन फॉलोअप करून सगळी प्रक्रिया करून हो आरक्षणाचो विषय फुडल्या 3 दिसांत 100% सुटावो जातलो. वेंचणूक प्रक्रिया 2 म्हयन्यां भितर जातली. 2027चे वेंचणुकेत 4 जागा राखीव जातले असो विस्वास तवडकरान उक्तायलो. रिजर्वेशन फॉर ST हो विशय आसतना फाटले आमी सादारणशे हांव जेन्ना ट्रायबल वेलफेअर मंत्री जालो त्याच पयलीं आशिल्लोच, पूण हांवें रिगरसली सामको कंटिन्युअसली हो विशय आसा लावन, कारण एज ए ट्रायबल वेलफेअर मंत्री ह्यातल्यान म्हजी जबाबदारी आसात. आनी हे फॉलोअप करता आसतना आमी म्हणजे लॉ मिनिस्टर अर्जुन मेघवाल जी आसात, होम मिनिस्टर जी आसात तांकांय मेळ्ळे आनी हो विशय फुडें व्हरपाच्या दृश्टिकोनाच्यान हांव कंटिन्युअस प्रयत्न करताले. मध्यंतरी ते जाता न जाता असो प्रकारचे विशय येताले. पण आमकां फाटल्या सादारणशें म्हणजे काल पर्यां हांवें स्टेटमेंट दिलें आसा फुडल्या 15 दिसां भितर की 100% रिजर्वेशनाचो इश्यू डिजॉल्व जाता अशा प्रकारचे विशय हांवें सांगिल्ले. म्हणजे सांगपाक खूब आनंद जाता. 1-2 दिसां पयलींच माननीय मुख्यमंत्र्याक जे आसा न्ही की होम मिनिस्टर अमित शाह हांणी आफोवन घेतलें आनी ST रिजर्वेशन संदर्भांतले ज्यो कांय गजाली समजून घेवन आसा न्ही ताका ताणें लॉ मिनिस्ट्रीक डायरेक्शन दिल्लें आसा. त्यामुळे काल जेन्ना मुख्यमंत्री आयले ताणें आमकां म्हाका फोन जे आसा न्ही ब्रिफींग केल्लें आसा सगळें कितें जाल्लें कशें जाल्लें आसा. म्हाका दिसता फुडल्या 1-2-3 दिसां भितर आसा न्ही नोटिफिकेशन येता आनी त्या उपरांत ज्यो प्रोसेस आसा म्हणजे होम मिनिस्ट्रीन डायरेक्शन म्हणजे लॉ मिनिस्ट्रीन डायरेक्शन इलेक्शन कमिशनाक दिवपाक जाय. इलेक्शन कमिशनाक जें डायरेक्शन दितकच ज्यो प्रोसेस आसा म्हणजे ताजी इन्फॉर्मेशन घेवप बाकी सगळें आसा खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सी जातले कितें जातलें म्हणजे पॉप्युलेशन हाजे वोटर्स वायज आनी त्या नंतर मागीर थारतली आसा ती प्रोसेस सुद्दां म्हणजे 15 ऑगस्टा उपरांत ज्यो कांय सुरू जातल्यो म्हणजे आतां जर सादारण जे आज फाल्यां परवां 3 दिसां भितर नोटिफिकेशन आयल्या आसा जाल्यार फुडल्या सादारणशे 1.5-2 म्हयन्यां भितर आसा न्ही त्यो कंप्लीट प्रोसेस जातल्यो आनी 2027च्या इलेक्शनाक जे आसा न्ही की गावडा, बेळीपल्ली, कुणबी ह्या 3 कम्युनिटी की 4 सीट रिजर्व हे मेळटलेच मेळटले. आनी हाचे स्पश्ट हे आसा न्ही की होम मिनिस्टरान केल्लें आसा. आमच्या मुख्यमंत्र्यान आमकां म्हणजे प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आसा क्लू दिल्ले आसा. ते येता त्या 2 दिसां भितर आसा न्ही ताजे 2 ते 3 दिसां भितर आसा न्ही सोक्षमक लागतलो. 13 ऑगस्टाक उठा संघटना ह्या विशयाक घेवन आंदोलन करपाची आसली, पूण आतां तेंचे बरोबर उलोवप जालां. आंदोलनाची गरजच पडची ना, तवडकरान सांगलें. 13 तारखेच्यान तुम्ही आंदोलन एक गजाल लक्षात दवरात. पळय हें नोटिफिकेशन येतकच जाल्यार आमी 4 आमदार आसा आनी आमचे उठात जे आसा हांचे कडेन हांकां सगळ्यांक आफयतले आनी ज्यो प्रोसेस जी आसा न्ही त्यो कितें आसा ज्यो कितें जातल्यो कशें जातल्यो त्यो मुख्यमंत्री सांगतलो तांकां एड्रेस करतले. आतां एड्रेस केले उपरांत जे आसा न्ही समजा म्हजो सारको मनीस आसा भारतीय जनता पार्टीचो आमदार आनी म्हजी जबाबदारी ती. हांव जर कन्विन्स जालो जर जायत न्ही हांव जर कन्विन्स जालो हितून जाल्यार हांव आंदोलनाक वचचें ना. ती समजा एखाद्या वेळाचेर म्हणजे स्वाभावीकपणे आमी 4 आमदार आसा की ह्या सगळ्या मुवमेंटांक जे आसा न्ही ज्या सगळ्या मुवमेंटांक जे आसा न्ही केवळ भारतीय जनता पार्टीचेच लोक आसा अशें ना, अनेक पक्षाचे लोक आसा. कळ्ळें कोणाचें धोरण कशें आसा हें आज कळचें ना. हांवें एक उठा ही संघटना लीड जरी केली की त्या नंतर उठा संघटना मिटींग आपयतली आनी त्या नंतर ठरयलें वतलें की आंदोलन जातलें काय न जातलें किंवा ते जमतलें काय न जमतलें आसा. म्हणजे ह्या 2 दिसां भितर कळटलें. एकदा नोटिफिकेशन येवं दी न्ही येतकच आसा फुडली प्रोसेस सुरू जातल्यो की पयलीं आमी गाकोवेद म्हणजे गाकोवेद ह्या संस्थेच्या माध्यमांतल्यान गावडा, बेळी, कुणबी आनी धनगर गाकोवेद संघटना आमी काम करताले. सादारणचे म्हणजे 97-98 पासून जो आमी मुवमेंट करताले तातूंत आमचे धनगर आमचेर आशिल्ले, पण दुर्दैवान तांकां इन्क्लूड जालें ना. आनी खरें म्हणजे जावपाक जाय इतल्या खातीर की गोंयांत जे धनगर आसा तांची म्हाका दिसता 90% धनगरांची स्वताची जमीन सुद्दां उरची ना. ते भटके हांगा ती वताले. म्हणजे आज जरी ते थोडे शिक्षण जावन ते स्थिर जाले आसता न्ही आजूय धनगर कम्युनिटीचे लोक आसा अजून स्थिर जावंक ना. म्हणजे तांकां म्हणजे
एखाद्या वेळाचे आमच्या बेळीप आनी गांवकार जे कम्युनिटी लोक असतात तांचे पेक्षा बत्तर तांची अवस्था आसा. इन्क्लूड जावपाक जाय म्हणजे जालें ना, पण ते त्यामुळे जे काही अडचणी आसा त्या संदर्भात आमचे सरकार किंवा बाकी जे आसा न्ही पाठपुरावा करता. म्हाका कालच मुख्यमंत्री म्हणालो की तांचे डेलिगेशन परत एकदा आसा न्ही माननीय होम मिनिस्टराक मेळटले फुडले केन्ना तरी आठवड्या भितर, आणि त्यानंतर तो विषय फुडें